You have to realise तुजी हांव परत म्हणटा लक्ष्मण रेशा खंय आसा ती तुमी आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा. लक्ष्मण रेशा काय काय वेळा क्रॉस जाता. तांचो अनुभव म्हाका खबर ना कित्याक ताजो अनुभव as independent MLA Porvorim is different. ते म्हज्या पार्टीचो प्रश्न आसा तेन्ना पार्टींतल्यो सगळ्यो तक्रारी हांव पार्टीच्या नेतृत्वा कडेन मांडटा वचून, तांकां जें कितें सांगपा जाय तें सांगता, ताजी दखल ते घेतात आनी ताजेर कारवाई करतात काय ना तो तांचो आनी आमचो प्रश्न, तो आमी भायर सांगपाचें ना. पण ओगीच कोणा तरी नांव घेवन ती मागीर टिका करप this is not fair. इतल्यान म्हाका तुमच्याच लोकांनी सांगलां हें कित्याक जाता काय केन्ना हांवें खबर काडली, तुमच्याच लोकांनी ताजें नांव सांगलें म्हाका, तें हांव आतां सांगता. एक गजाल 2 मिनटां जस्ट, कारण एक मनीस जो हांगा ना ताका तशें आमी क्रिटिसायज करना, but I am putting one point in his defence की रोहनान म्हळें की ताका त्या मनशाक दिसता की हो दुसरी पार्टीचो, नरेशाक विचार, अपक्षाक विचार, हय न्ही, बट ताका दिसता की आपले पार्टीचो आमदार थंय येवचो ना. एका पार्टीच्या सेक्रेटरीक जर अशें दिसलें की चल हे रोहन म्हणटा तो एक अपक्ष, त्या जाग्यार बीजेपीचो आमदार येवचो आनी म्हणून जर तो एक काम करता, आतां चुकलें कितें त्या मनशाचें. राजधर्म म्हूण आसता तो तांकां वाजपेयीन सांगिल्लो पयलो, कितें तो राजधर्म? रोहन खंवट्यान सपोर्ट केला तो कोणाक केला? त्या पार्टीच्या मनशाक केला काय मनोहर पर्रीकाराक केला? सो मनोहर पर्रीकाराक जर सपोर्ट केला जाल्यार Manohar Parrikar is accountable to Rohan Khaunte. तातूंत मदीं तिसरो एक सुपर सीएम येवपाक जायना. सांगता तुका ना ना बाजू बरी आहा, ही पयली बाजू म्हजी जावन दी. एक सिच्युएशन अशें आहा की एक मनशाक चीफ मिनिस्टर म्हणून एक्सेप्ट करतात, जे लोक खुद्द बीजेपीच्या अगेन्स्ट झगडल्यात, निवडून येवन ह्युमिलिएशन पयलीं फेस करून जावन पसून तेच सीएमाक सपोर्ट करतात, लेटर दितात ऑफ सपोर्ट, हांवें दिवंक ना, ताणें दिल्लें आहा. But today he feels the pain. Why does he feel the pain? Because there is somebody who is imposing himself from above. Now this imposition, एक इंडस्ट्रियलिस्ट गोंयचोच, एक थिंकींग इंडस्ट्रियलिस्ट, ताणें म्हाका एक पुस्तक दिल्लें कोऑपिटिशन म्हणून. तो म्हणटा कोऑपरेशन जर जालें जाल्यार it is a win win situation, competition जालें जाल्यार it's a win lose situation, confrontation जर जालें जाल्यार it is a lose lose situation. आज जे गोंयांत मनोहर पर्रीकाराचो प्रॉब्लेम आहा तो हो, he is confronting at the local level using this Satish Dhond, he is confronting at the national level by himself coming forward saying that the environment minister has come to loot Goa, mining बंद पडटा, he is taking something else. So आमचो आमची state is going down the drain because of this confrontation. This person is creating confrontational issues rather than cooperation. Patta? Absolutely not. See, today I can only say one thing. See, situations have happened not because of Bakasang. Why, what is his reason for confrontation? Things have happened where he has to take a stand of the state government. See, I have gone through the affidavit which he has filed in the Supreme Court, which the state has filed on behalf of the state. I think there is, it is like a clear cut asa. What is there? This is the government, not the Pochpochi Congress government पयलीचो आशिल्लो पळय तो, not who cannot take decision. Pochpochit take care of his work. Pochpochit म्हणल्यार कितें? पोचपोचीत म्हणल्यार कितें? पोचपोचीत म्हणल्यार कितें? हांव सादो अरे अरे एक्सप्लेन. पोचपोचीत म्हणल्यार कितें? आज जे आमकां त्रास जाता ते त्या गव्हर्मेंटाक लागून त्रास जाले न्ही. तेणे जर सारखे डिसिजन घेतले टायम टू टायम जाल्यार आज ताका पोचपोचीत पोचपोचीत म्हणजे ताका आमचे मे बी ताका लँग्वेज समजना, ताका लँग्वेज पोचपोचीत म्हणल्यार कितें, is not focused, not focused decision in English. तेय कडना आनी खंयचे लँग्वेज सांगता. पोचपोचीत म्हणल्यार not focused डिसिजनाक आज आमकां त्या बेल्टाक त्रास जाता. कित्याक थंय जर सारके ते डिसिजनां घेतली टायम टू टायम आनी हे इलिगल मायनींग नासलें जाल्यार आज मायनींग चालू उरपाचें. इलिगल मायनींग आमी केलां. ओके आलेक्स, मागीर इलिगल मायनिंगाची उलयत जाल्यार 5 वर्सां इलिगल बॉब मारले मनोहर पर्रीकारान उलय. आनी एक काबाक वता आतां तूं उलय नाका, तूं उलोवपा टायम तूं पिशपणां कितें उलयता उलयतलोच न्ही. 5 वर्सां बॉब मारले फकत मनोहर पर्रीकारान, इलिगल इलिगल कोण चोरले 30,000 point is very simple. तांकां आनी एक बाग लागला तो single window system. Single window म्हणजे एकलो घेवन येता, खंयचो आमदार आतां पॉलिटिक्सान येता ते खंय तर देसपेस जाता, ते सिंगल विंडो सिस्टम कोता येता. सिंगल विंडो सिस्टम हांव जाणा. सिंगल विंडो तूं when I are using the word सांग बरें. Single window system is very simple. खंय तरी कितें डील जाता जाल्यार एकलो मनीस करता वो एकलो पार्टी मनीस करता. कसले deal? Are you saying corruption? कोण करता? 5 लाख 5 वर्सां 5 वर्सां तो हात उलयता आनी 5 वर्सांनी आयक आयक are you saying corruption? दुसरे म्हणटा 1 सेकंड. आनी 5 वर्सांनी लोक उलयतलो. Are you saying corruption? Corruption ना म्हणून सांग तांकां. झिरो टॉलरन्स करप्शन आहा म्हणून सांग न्ही तांकां दोगांयकूय. करप्शन काजिनो तो हा करप्शन करप्शन आज टुरिझम डिपार्टमेंटान डिसिजन घेतला हांवें ताजेर बोवाळ केल्लो की तो सिंगल टेंडर जाता दृश्टी दिता म्हणून सगळे टेंडर फिक्स केला म्हणून आनी आमी ते कोण ते आख्खा लोक आयुक्ताक कंप्लेन केल्ली. आज they have acceded to that and they have gone for a retender कित्याक that was planned. आज लुसोफेनिया गेम्साक जें कितें चल्लां तें म्हाका दिसता it is unprecedented record of sorts. तर आतां पावस आनी पडटा म्हणटकच सामकें कितेंच fast track project fast track project ना ना लुसोफेनिया गेम म्हज्या ग्रावंडार जाता. फातोर्डा ग्रावंडाचेर काँग्रेस गव्हर्नमेंट येयल्लो पळय काँग्रेस गव्हर्नमेंटान लुसोफेनिया गेम केला बीजेपी गव्हर्नमेंटान अशेंच खंडाला गेले तेजेर एफआयआर चालू केली सीबीआय चार्जशीट केले. आतां एफआयआर जर लोक तुमीच घालतले फाल्यां एफआयआर झिरो स्टेडियम सगळ्यांक लागता. When they are talking this आतां निलेश उलयलो. Nilesh is talking the same language of the पयले 5 वर्सां काँग्रेस गव्हर्नमेंटाची. काँग्रेस गव्हर्नमेंटान जे हे केले म्हणून परिवर्तन आयलें न्ही. आतां निलेश ताणें केल्लें तें आमी करता म्हणूंक लागले परिवर्तन खंय उरलें. You are talking you have to talk about a change. I am saying the deal what is referring to deal. No I am not getting into a deal. Are you referring to deals? I am not referring to a deal. I am talking about Parivartan. Deals are being done by some person म्हणटा single handed. I don't know where the deals are. I don't know. I was telling. I am not getting into the deal. I am getting into the issue. I am referring to specific issues. The point is that see nobody can say that things have changed in such a way as the people of Goa expected. No, see, I I'll tell you. I agree. No, one thing. I agree. See, no, you may agree. We have. That has not happened. Expectations जेन्ना बिलाय जाता तेन्ना disgruntled feeling भायर सरता. आतां to what extent, whether that feeling goes to topple a government or not, as Vishnu has said in the beginning. Now, our perception, though we are opposing, we are in the opposition, we also have an obligation. Don't think that we just want to, by hook or by crook, get rid of Manohar Parrikar. I am not for that. Although I am an opposition of his, I am very clear on one thing, that we also have an obligation to the voter. We can't get a second best option. We have to get the best option. So a replacement is just not, I mean, numbers जाले जाल्यार पसून तशें irresponsible आमी न्ही. आमकां प्लस इंडिपेंडंट म्हणून निवडून दिल्ले आहा. सो लोकांक आमचे कडेन चड एक्सपेक्टेशन आहा. But beyond constituency there are issues. It is not only about constituency. Zero tolerance येता तुजे बरें येता. झिरो टॉलरन्स टू करप्शन हें जालां ना. कारण ताणें थंय सिंगल विंडोचो विशय काडलो, डिलांचो विशय काडलो. झिरो टॉलरन्स टू करप्शन खंयच जाल्लें ना. लास्ट टायम जेन्ना आमी इशू घेतिल्लो एसेंब्लीनी हो इशू मांडिल्लो ताणें सांगलें 6 म्हयन्या भितर त्यो गोश्टी जायना, एखादी मातसो टायम लागता. सो बेनिफीट ऑफ डावट दिलो की चल ताकाय टायम लागता. But certain issues which we could have in terms of development of the state we could have taken it much ahead than where we are today. तूं एक zero I just interrupt sorry. Zero tolerance म्हणला पळय, there a specific answer I want from Rohan. Whether see there is a government which is तुका जाय पळय हांगा करप्शन जाला. Let me finish. तूं no I will go this way. तूं जेन्ना एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफ ब्युरोक्रेसी म्हणटा, when we come to the administrative bureaucracy level way आम आदमी स्पेसिफीक न्ही मिनिस्टर आसा काय ना ते इल्ल्या वेळान कळटलें. तूं म्हणटा जाल्यार तुवें विचारलां तें सांगता. I am talking about a level of आम आदमी जो मनीस वतालो तो पयलीं आपलें म्युटेशन करपाक आनी कितें करपाक हें जें दितालो तें बंद जालें ना, आजूय चालू आसा. आतां specifically I cannot name that हो करता तो करता. रोहनान जें सांगलां पळय तोच पर्सपेक्टीव म्हाका मांडपाचो आशिल्लो. तो म्हणजे आमी विधानसभेन गेल्यार हे गिरेस्ताचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून वचूना. आमी विधानसभेन रस्त्या वयल्या शेतांतल्या मळ्यांतल्या माडांत काम करपी लोकांचे प्रतिनिधी म्हणून थंय गेल्या आनी खंयच्याय गोश्टी कडेन जेन्ना आमी पळयता तेन्ना ह्या विजनांतल्यान पळयता. तेन्ना आमच्या दृश्टीन कितें आसा ते मनशाक कम्फर्ट मेळटा काय ना हो म्हत्वाचो मुद्दो. ते मनशाक जर कम्फर्ट मेळटा जाल्यार सगळें बरें आसा. तें जर मनशाक जर मेळटा जाल्यार बरें आसना म्हाका. तूं सरकारा भितर आसा त्या मनशाक कम्फर्ट मेळटा. हांवें स्पश्टपणे सांगलां, हांव म्हजो व्यू पॉयंट मांडटा. म्हाका स्पश्टपणे दिसता की त्या ह्या सामान्य मनशाक अजुनूय त्रास जातात. त्रास जातात. पयर हांव गेलो जीएमसीन गेलो थंय एक मनीस 5 दीस म्हणटा पूण आपणा पेपर दिवपाक हें जायना कळ्ळें न्ही. ते पेपर दिनात म्हणटा, कोण म्हणटा झेरोक्स मारपा जाय, फाल्यां यो परत यो. आतां अशें जालें हांव भितर वचून विचारलें सर रोखडें दिता म्हणपाक लागलो. आतां म्हाका सांग आमी वचून तांचें तें सांगप काय सिस्टम सुदारपा जाय. अजुनूय तांकां खबर ना की मनोहर पर्रीकर नांवाचो एक बरो शासक आयला आनी आमी वेवस्थीत काम करपा जाय हें अजुनूय सरकारांतल्या लोकांक कळूं ना. कारण 1.5 year later जेन्ना आमी मनोहर पर्रीकराक एक बरो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणटात ताजी एडमिनिस्ट्रेटीव पकड अजून पर्क्युलेट डावन जाली ना. जे थॉट्स येतात न्ही रे दुसरे ते येता आनी मागीर ती पकड पावना सकयल. जे ताजे थॉट्स आसा ही शासकीय यंत्रणा अजून अजून सक्षम जावना. Let us be very frank. हांव बेश्टो डिफेंड करपी न्ही कोणाकूय. आज सांग स्कुलान अजुनूय भुरग्यांक रेनकोट आनी हें मेळूना. कितें करतात ते ऑफिसर कितें करता? I am not blaming chief minister. Chief minister busy with his. हे ऑफिसर जे आसा पळय जे ताच्या नांवान हें करतात हे ऑफिसर कितें करता? कांय कांय म्हाका डावट येता की काँग्रेसीन पसून दवरले ऑफिसर ते आमकां बदनाम करपाक करता काय म्हणून सगळे मुद्दाम. काँग्रेसी जेवले शेतां आतां रोवपाचें जालें थंय बी बियाणी हांकां अजून पावना. There has to be some functioning न्हय कांय दिसपा जाय फंक्शनिंग. तुमचोच आमदार तो म्हणटा की अजून एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जाय तितली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह शिस्त आयली ना. That doesn't mean what Vishnu is saying is very much right. See, it is not like before. I'll tell you why, what is the system. 7 वर्सां जेन्ना पयलींचो गव्हर्मेंट चलतालो, आतां काँग्रेस म्हणना, काँग्रेस काँग्रेस म्हणटा न्ही, हांव काँग्रेस म्हणटा. 7 वर्सां जेन्ना चलतालो तेन्ना खुबश्यो गोश्टी administration has gone to total mess. तुका हांव सांगता पळय, there see to get people to work in administration their sense of working should be there न्ही. तेच जर सारकें वर्क करना पर्यंत 7 वर्साच्या हातूंतल्यान भायर सरले ना मेस कवर करपाक. एग्जाम्पल सांगता, तुजे ग्रेड 1 ग्रेड 2 ऑफिसर प्रमोट जावन ग्रेड 1 गेल्ले आसा, तांकां एडॉक बेसीस प्रमोट केल्ले. आज ग्रेड 1 ग्रेड 2 ऑफिसर मेळना. What is the reason? Because ad hoc प्रमोशनान तांकां रेगुलरायज प्रमोशन करून आसा आनी vacancy you can't create post and put न्ही. You have to regularise those people. Now they have made such a discrepancy in their CR that they are fighting in between themselves. What administration they will give down the level? कळ्ळें तुका? This is all related, this is all creation. Manohar बाब पर्रीकराक 1.5 वर्स लागलें. 1.5 वर्स प्रश्न 1.5 वर्साचो ना न्ही. सिनियर स्केल ऑफिसरांचो जो तर स्केल सादना आनी 1.5 वर्स लागना. स्पेसिफीक उलया, स्पेसिफीक उलया. 1.5 वर्स लागना मनोहर बाब पर्रीकराक, 1.5 दीस लागतलो ते सीआर सार करपाक. And even you are having that much confidence in Manohar Parrikar. See, I 1 second. One second. I need a point. I need to clear myself. It is a IIT. 1 second. He's a IIT chief minister, award-winning chief minister, who is in turn who wants to become prime minister. Regional. I am comparing him to myself. I am comparing it to myself. I am comparing him to myself. I am ITI. He's IIT. I expect him to be intelligent. I expect him to do in 1 hour, at least in 1 month, at least in 1.5 year. He has not done. No, he is doing. He is doing. He is doing. He is doing. Doing. You are trying on his best. He is doing. Issue असा हा की म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकराक जर 21 मेळूंक नाशिल्ले जाल्यार तो बरो चीफ मिनिस्टर आसपाचो. ताका आतां 21 मद मारला. बीजेपीक दिसता की there is a TINA factor, no alternative. आमी 21 आहा, विष्णू वचून कितें निवडून येतलो, निलेश काब्राल वचून बिफा खातीर झगडून निवडून येतलो, येवडूंक शकना. म्हळ्यार कितें तांकां ती दादागिरी जाल्या. तांकां दिसता 21 म्हणल्यार 21 म्हणल्यार 5 वर्सांचे लिसेस म्हणून गोंयांत फोटी मारून चलोवपाचें. तूं एक पॉयंट घेतलो आलेक्साच्या हाजेर एडमिनिस्ट्रेटीव गजाली कोलॅप्स जाल्या ताजेर. ना ना, हांव ताका सांगूंक सोदता, like he said ad hoc basis promotion जाल्लें. I think that time BJP was opposition न्ही. I think this could have been voiced very nicely की एडॉकाचे समज जाता ऑपोजिशनाचे रोल कितें आसा. आज हांव एज आमदार, let me complete. आज आज let me complete. No no let me no no आज एक आमदार आशिल्ल्यान I have given my support to the government. पूण जेन्ना इश्यूज आसा विचार, let me complete. अरे सोपो न्ही मरे, सोपो न्ही मरे. Why are you getting excited Nilesh? You have time to talk. ऑपोजिशनान जेन्ना आशिल्ले they had enough time to raise these issues. आतां जे इश्यूज रेज केल्ले ताजेरूच हो सरकार निवडून आयलो. निलेश म्हणटा अजून टायम आसा, दिवपाक जाय. येस, दिवपाक जाय. पूण जेन्ना हे administrative failure is happening at the lower side, आतां आमी जेन्ना मोदी मॉड्यूल म्हणटा, Modi today is handling the government in at a macro level. Service guarantee act येवपाचो आसा. You have a chance coming from micro management to go into macro management. You have to look at the development of the state, not get into every minute things. हातून कितें जालां, हे सगळे जितले तूं आज बारीक गजाल्यो पळोवंक वता तितले हे बारीक बारीक लोक आमच्या सर्वसादारण मनशांक आनी चिमटो कसो काडून पळयता. परत तेच लोक सांगताले. कोण मोदी तो सांगूं जाय रे. एडमिनिस्ट्रेशनाचे आनीक पॉयंट रेज करता. ताका लागता मरे मोदी. ना, एडमिनिस्ट्रेशनाचे आनीक पॉयंट. इवन सी तुगेलें इन्फॉर्मेशन कमिशनर ना, लोक आयुक्ता सारक ना, स्टील not proper. Now what about the Service Guarantee Act? हो सर्वीस गॅरंटी एक्ट म्हणटा तो देखून एक्ट सारको ना.